कृत्य पुस्तकांतले वाचप तर पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मनगड्यानो, एक तोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची जप्ती करतात, आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें जाणा जावन तुमी सपना करतात. तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परचेक इतलें आमी कळीत करता. तुमी कुसार मारल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवान केल्ल्या नाझारेथच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो परस जाल्या मुला बद्दल ताचे वायट दुसऱ्या कोणी वरवीं सडवणो मेळोवंक साथ दिना, कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. देवाचें उतर हें. भाग्यवंत जुवाचे पयली चिटी नेमाचो प्रीतच्यानू पळयात पापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो, कित्याक देवाची भुरगीं आमकां म्हणून ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच जावन आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें अजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयता हाची आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर हें. म्हणा लागलो, हांव बरो गवळी बोकड्या पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय, आनी बोकडी ताचे स्वत न्हय देखून सोन्या बगाटी येता तें पळयत आसत तो बोकड्यांक सोडटा आनी पोळ धांवता. सोन्या बगाट बोकड्यांक धरून दसपाटयता. कामाक रावलेलो फळटा, कित्याक तो सांबाळोचो मनीस. बोकड्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकड्यांक वळखता आनी म्हजे बोकडे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकड्या पासत हांव म्हजो जीव सोदिता. ह्या हिणांत रावतले हेर बोकडेय म्हाका आसात. तांकांय हांवें लागीं हाडीचे. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच ईंट जातलो आनी एक गवळी. म्हजो बाप म्हजो मोग करता, कित्याक म्हजो जीव परत्यान जगचे खातीर हांव तो ओपून दिता. कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना. म्हजे स्वत कुशेन तो हांव दिता. तो दिवंक आनी तो परत्यान फाटी घेवंक म्हाका अधिकार आसा. अशें कर म्हणून म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या. देवाचे उतर हें.